मोगाच्या भावनां बहिणीनो, आम्ही या सकाळच्या वेळा देवबापाच्या पवित्र हाजीरपणान आम्ही असताना बायबल सांगता असा मुनीस इबाड जाता. मुनीस इबाड जावंक एकच कारण देवाची ओळख नासतना. होसेया चॅप्टर 4 वर्स 6 अशें सांगता असा. कोणी वाचात. My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priests. Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children. बायबल सांगता असा पळय, मुजी परजा हांवें रचलेली परजा देवान आमकां आपली काशा परजा जावन रचली. आपल्या सारक्यान आनी आपल्या रुपान आमकां रचला, ताच्या महिमे पसून आमकां रचला. जाल्यार आज देव सांगता असा, मुजी वळख नासतना मुजी वळख ना म्हजे परजेक. ताका लागून निसंतान जाता असा, इबाड जाता असा म्हजे परजेस. कित्याक तुमी मुझे याज्ञीक जावन हांवें तुमकां विसरून काडले. आमी याज्ञीक एक्चुअली सारकें पळयलें जाल्यार आमी रॉयल प्रिस्टूड. देवान बायबल सांगता आसा, क्रिस्ता सोवे आमी एक पवित्र राष्ट्र, देवान विसरून काडलेली परजा, देवाक महिमा दिवच्या पसून, देवाक वाक्यांच्या पसून एक रॉयल प्रिस्टूड जावन क्रिस्ता सोवे विसरून काडला. देवाची येवजण आदीं तीच आसली. आमकां जेजू क्रिस्ता सोवे याज्ञीकपण आमी चलोवंक जाय. जाल्यार ताजी नॉलेज आमी लोकांन रिजेक्ट केल्या. मोगाच्यानो मुनीस इबाड जावंक कारण पातकाक लागून. केन्ना मनशान पाताक केले तेन्ना मुनीस देवातावन पयस गेलो. देव मनशातान पयस वचोंक ना, मुनीस देवातावन पयस गेलो आनी सैतानान ताच्या गिन्यानाचेर काळोख घालो. देवाची नॉलेज ताका ना जाली. देवाची नॉलेज मेळच्या जाग्यार सैतानान ह्या संवसाराची नॉलेज घालून दवरल्या, संवसाराची वळख घालून दवरल्या. मोगाच्यानो संवसाराची वळख एक करप्ट वळख जावन आसा, एक इबाड करची वळख जावन आसा. मोगाच्यानो संवसाराची नॉलेज आसा न्हू, संवसारान कितली आसूं ती एका मनशाक आशिर्वादीत करूंक, मनशाक बेसावणी भरूंक, ताच्या महिमेंत भरूंक ताजे वरवीं जायना. देवान आपली एक जानवाय, आपली एक वळख आमकां दिल्लेली आसा. कित्याक केन्ना मनशान पाताक केले तेन्ना मुनीस देवातावन पयसून गेलो, ताजी वळख ना जाली. मनशान ताजी वळख रिजेक्ट केली आनी देवानी ताजे याज्ञीकपण आमकां दिले. याज्ञीकपण देवान काडले आनी आमच्या भुरग्यांक तो विसरला. कित्याक ताका आमी विसरल्या आज आमी आनी आमची पिळगी, आमची संतत इबाड जावंक कारण देवाची वळख नासतना. मोगाच्या देवाची वळख आमकां परत्यान मेळलेली देवाक जाय. ताजे पासून देवान आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडला. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयिल्लो आमकां आनी देवाक एक करूंक, देवाची खरी वळख आमकां मेळोवंक आनी आमी जेजू क्रिस्ता सवे देवाचे पूत जावन देवाच्या महिमेंत, देवाच्या मोगात, देवाच्या बेसावणी, देवाच्या आशिर्वादान बरोवंक जाय. हालेलुया. मोगाच्यानो देवाची येवजण केन्नाच अशी ना आमी इबाड जावन नास जावन गेल्ली. आमी इबाड जाल्यार देवाची वळख नासतना. मोगाच्या भावनान भयणीनो, देवाची वळख आमच्या जिवितांत ओरोम जाता सांगता आसा. आमी प्रोवर्ब्स चॅप्टर 1 verse 7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, पळय, but fools despise wisdom and instruction. जाणवाय जाय जाल्यार तुका पयली सर्वेस्पराची भोक्ती आसूंक जाय. मूर्ख लोक शाणपणाक मान दिनात आनी शिक्षेकूय सोडिनात. पळय, हांगा कोंकणींत ट्रान्सलेशन सारकें ना, सगळें बिगडोवन गेल्लें आसा. तें इंग्लिशांत सारकें आहा. मोगाच्यानो देवाची भिरांत, देवाच्या भिरांते वरवीं देवाची वळख ओरोम जाता मनशाच्या जिवितांत. केन्ना देव भिरांत येता मनशाच्या भितर तेन्ना देव मनीस देवाक वळखूंक लागता. जाल्यार मूर्ख मनीस देवाची जाणवाय, देवाचें शाणेपण सगळें नाकारतात. मूर्ख मनीस असतात न्हू,
ते ते देवाक वळखूंक या देवाची नॉलेज घेवपाक देवाची विजडम घेवपाक देवाची इन्स्ट्रक्शन घेवपाक ते नाकारतात नाका तांकां ह्या संवसारांत जायते फावटी आमी वचून जेजूची बरी खबर परगट केल्ले तेवड जायते मनीस सांगतात आमकां सगळे आसा तुमी वचून कोणाक भिकारी आसा तांकां सांगात त्रासांत आसल्यार सांगात आमकां सांगनाकात तांकां खबर ना ते खंयच्या फोंडा भितर खंयच्या मोर्ना भितर खंयच्या इबाडा भितर खंयच्या काळोखा भितर आसात ते न्हयनात मनशाची चिंताप कितें व्हडलो बंगलो आसा इल्ले पयशे आसात बँकात एक बरो अकाउंट आसा भुरग्यांक बरें शिकावपाक बरी सर्वीस आसा सगळे आमकां सगळे आहा सांगतात मोगाचें न्हू कांयच ना झिरो मोगाचें न्हू एका मनशाचे जिविता भितर मनशाक सैतानान एक फोटी नॉलेज घालून दवरल्या फोटकिरी एक समजिकाय घाल्या तुजे लागीं सगळे आहा तुजे लागीं सगळे आहा देव सांगता आसा मनशा आयच्या राती तुका आपयलें जाल्यार तूं खंय वतलो तुज्या आत्म्याचें कितें सगळो संवसार जोडलो आत्मा उगडायलो कित्याक उपकारतलो सांगता आसा मोगाचें न्हू एका मनशाक सासणीक जिवितान सर्गीचें रात मेळचें देवाक वळखले तेन्ना क्रिस्ताक खाल जाल्ले तेन्ना क्रिस्ताचे एकवटांत देवाचे पूत जाल्ले तेन्ना मोगाचें एक मनशाची कितली ग्रेस काय ताका सासणीक जिवीत दिना ताची ग्रेस काय भांगार रुपे कितें आसूं दी मोगाचें ह्या संवसारांत आसूंक नजो म्हूण सांगना संवसारांत देवान जायते दिला आमी आमकां आसूंक जाय तें आमकां खरें सांगता आसा बेश्टे देवान भांगार दवरूंक ना भांगार देवान रचला आपल्या भुरग्यांक ग्रेस काय दवरल्या आपल्या भुरग्यांक सगळे आपल्या भुरग्यांक देवान रचून दवरलेले आसा देवसाराक न्हय ते मोगाचें कोणी चिंतात वय जाल्यार पयशे देवसाराचे भांगार देवसाराचे मातशे ते हाडून हांगा घालून सोडात आयका देवसाराचे न्हय आयकले खंयचे देवसाराचे न्हय देवान दिल्यात पयशे भांगार रुपे ग्रेसकाय घर हे आमकां ह्या संवसारांत आसतना आमी संवसाराच्या वाटेंतल्यान आमी एक बरें जिवीत जियोंक जाय देवान आमकां दिला हे ताजे वरवीं आमचे आत्मे साल्वार जातात सांगून ना ताजे वरवीं आमकां सासरीक जिवीत मेळटा ताजे वरवीं आमचें जिवीत साल्वार जाता ना मोगाचें न्हू आमचे जिविताचे हर एका वाटेन आमी आशिर्वादीत जावचे ब्लेस जावचे देवाक वळखल्ल्या वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान देवा सवय जियेल्ले सांगता मोगाचें न्हू आज आमी जायते फावटी भावार्थी जाल्या उपरांत देवाचेर ट्रस्ट करूंक आमी चुकतात थोड्या वर्सां पयलीं एक मनीस म्हाका मेळ्ळो तो पयलो म्हणजे सांगतात आसलो पयले मागीर गोंया म्युजीक शिकयता आसता ताच्या उपरांत भायल्या गांवांत गेलो ते जाल्या उपरांत एक फावटी म्हाका मेळूंक आयिल्लो म्हाका मेळूंक आयिल्ले तेन्ना खरी एक फावटी कोणीय म्हाका मेळूं दी कोणी म्हाका उलोवं दी तुमकां कळना हांव कितें आयकत आसता तुमचें तो भियेनाकात केन्नाय वो कितें ऑब्जर्व करता आसता नॅचरली मनीस आयकत आसता कित्याक म्हजी संवय ती कोणी एक मनीस उलयता आसतना तो कित्याच्या वयर उलयता आसतना हांव आयकत आसता वो उलयता बरो म्हजो फ्रेंड हो सांगता ल्हान भुरग्यापणांत आसा तो वो उलयता एका देवाच्या सेवकेचे एक पास्टराची खबर तो असो तो तसो ताणें अशें केलें ताणें तशें केलें बरें तो अमेरिका गेलो तो ऑस्ट्रेलिया गेलो ताजो पावर तुवें पळोवंक जाय ताजे मुखार तुका वचपाक जायना मुखार गेल्यार ढू करून सकयल पडटा तूं ताज्या पावरा मुखार वचोंक जायना तो तूं शेवटून पडटा सकयल अशें हांवें सांगलें इतलो वेळ तुजे सांगता हांवें एक बार उलयलो जेजूचें कांय सांगू ना मरे तुवें म्हाका ताका सांगलें हांवें जेजूचें कांय सांगू ना हांवें तुका सांगलें खरें जेजू क्रिस्ता मुखार गेल्ले तर कोणी डू कर शेवटाना स्विंग कर पडना अशें जायना तशें जायना कित्याक जेजू कश्टतल्यान व्हड बार गेलो तूं म्हज्या लागीं येया हांव तुमकां समाधान दिताच म्हूण लागीं घेता तो देव तूं कितें उलयता आसाय न्हू सिंथिता भायर तूं उलयता आसाय तुका नॉलेज ना आज देवाची ताजे पसून कोणाची एका मनशाची नॉलेज घेवन म्हाका ताज्यो खबरो तूं सांगता आसाय आज आमी भावार्थी अशें जायते पास्टरांच्यो ताज्यो वाज्यो ता मिनिस्ट्री ह्या मिनिस्ट्रीच्यो खबरो सांगता जेजूची खबर खऱ्या जिव्या देवाची खबर एकलोय आमी उलयनात देव कितलो मोगाळ बरो आकुळदार महिमेवंत सदांच आमी ताज्या सवय जियेत आसा तो आमच्या सवय जियेत आसा जन दिल्या आवयचे की चड मोग करता तो देव मोगाचें न्हू आज जेरोमाया 17:5 आमी पळयता आसा
रक्तमासाच्या कुडीचेर भावार दवरता तो मनीस शिराप फोडलेलो. कोण ताचेर ट्रस्ट करता, कोण ताचेर विश्वास दवरता. मगचेर देवान आमकां देवाचेर ट्रस्ट करूंक आपयला, देवाचेर विश्वास दवरूंक आमकां आपयला. आमी आमी मनशा वरवीं ह्या संवसारांत नाव, मनशान आमकां रचूंक ना. जेजू क्रिस्त थंय देवान आमकां रचला. जेजू क्रिस्त थंय देवान आपली वळख आमकां दिल्या. आज जेजू क्रिस्ता सवय देवा बरोबर आमचो घराबो आमी सगळ्यांनी जियोंक जाय, ताजे बेसावांनी जियोंक जाय, ताज्या महिमेंत जियोंक जाय, ताजे सांगात आसोंक जाय. ताजी वळख आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. क्रिस्त थंय आज आमी खरे मोगाचेरो आज देवाची नॉलेज आमकां संवसाराक देवाची नॉलेज ना. आज बायबल सांगता आसा संवसाराक देवाची नॉलेज ना. बायबल सांगता आसा आमी पावल रोमकारांक बरयतना Romans chapter 10 verses 2 and 3. For I can testify about them, they are zealous for God, but their zeal is not based on knowledge. Since they did not know the righteousness of God and sought to establish their own, they did not submit to God's. देवाचे नीतिवंतपण देव एका मनशाक कसो नीतिवंत करता. आमी कशे देवा सवय आमी एक जावंक शकता, एक जावं रायट रिलेशनशीप आमी घेवंक शकता. मोगाचें न्हू पावल रोमकारांक बरयता आसा झील सांगल्यार उमेद. सगळ्यांक देवाची उमेद आहा. देव ना सांगतलो कोण आहा. ह्या वेळार तुमी चिंतून पळयात ह्या संवसारांत रस्त्याचेर वसात देव ना सांगतलो कोण एकलो मेळटा. कोण एकलो मेळटलो एथिस्ट कोणीय एकलो मेळटलो. कोरोनात एक 10 जण मेळटले. एथिस्ट आसात ना सांगना देवच ना सांगतले थोडे जण आसात. तांकां पळोवन देव हांसता खंय देव ना सांगतले मनशाक पळोवन. जाल्यार ह्या संवसारांत देव सांगतले जायते मनीस आसात. देव कोण सांगून विचारात कोणाक नॉलेज ना, रायट नॉलेज ना, देवाची खरी वळख ना. गैर समजणी चूक समजणी जाल्या. मोगाच्या लोकांचे सांत भोगती ब्लेस करनात. कोणी ब्लेस करूंक शकना मनशाक. सगळी बेसावां उजवाडाच्या सर्गीच्या बापातान देवण ताचून दुसऱ्या कोणावरूय ब्लेस करूंक जायना. आज आमी जाणा आसा सगळे सर्ग आनी पृथ्वी रचतलो देव एकलोच आमकां ब्लेस करूंक शकता. आनी देवान आमकां आपल्या योजना प्रमाणे आपल्या धाडलेल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाचे संबंध घडून आमी देवाचे पूत जावंक जाय, देव आमचो बाप जावंक जाय. आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी देवाक वळखूंक शकता. ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ता विने कोणाकच देवाक वळखूंक जायना मोगाचेर. कित्याक देवाक वळखता तो देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयिल्ल्या तेन्ना मोगाचेर ताणें आमकां कोणातान आयकला, कोणातान पळयला, कोणातान आयला, ताची खरी वळख ताणें आमकां दिल्या. आज तो आमच्या काळजांत आत्म्याच्या रुपार आमच्या काळजांत आहा. तोच आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो आमकां खऱ्या जिव्या देवाची वळख दिता. नाजाल्यार आमकां देवाची वळख मेळना. मेळ्ळ्यो सगळ्यो वस्तू देव जावन वयतात. मोगाचें न्हू आज थोड्या भावार्थांक थोडे सेवक देव जाल्लेले आसात. खरें सांगता आसा ताणें जेजूक काडला, कुशीक दवरला आनी खंयच्याय मनशाक देव करून सोडलेले आसा. कित्याक ताणें सांगलेंच आयकतात. ताणें सांगलें खंयचे ताजे भायर कांय आयकनात. ना आमकां दोळे कपडे घालूंक सांगल्यात. पळय देवान सांगल्यात. हांव विचारता आसा तुका देवान सांगल्यात देव तुजो कोण जावन आसा. देव तुजो कोण जावन आसा. देवाची नॉलेज तुका आहा. देवाची खरी वळख तुका आसा. देव तुजो बापूय. खरो बाप तो रचलेलो आनी तूं ताजो पूत. दिसपट तो तुज्या लागीं उलयता. दिसपट तो हर एका घडये तुज्या सांगाता तो जियेता. तूं ताज्या सांगाता आसाय. क्रिस्ताच्या एकवटान तूं देवाचो पूत जावन आसाय. देव आपली योजना आमकां
ताज्या पवित्र आत्म्यावर बी दाखयता. कोणाक देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगी, कोणाक देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगी. मोगाचे न्हू, आमी भुरगी, तो बापूय, तो बापूय क्रिस्ताच्या एकवटान आपल्या भुरग्यांक तो चलयता, दाखयता, शिकयता, सगळे करता. तसल्यार आमी कोणाचेर विश्वास दवरूंक जाय? देवाचेर. रक्तमासाच्या मनशांचेर मोगाचे न्हू, इबाड जावंक कारण हेच रॉंग डॉक्ट्रीन जावंक हेच कारण. आमी मनशाक आयकनात, आमी देवाक आयकनात. कोण गेलो येवन सांगता, कितेंय सांगता, आयकले ताजे फाटल्यान धांवले. थोडे वर्सां पयलीं एक फॅमिली म्हाका मेळ्ळी. आमचे सगळ्यांत आसली, हांव तांकां बरो वळखता. इल्ले दीस येवंकू नात, येवंक ना जाल्यार तांच्या फाटल्यान चड जावन हांव धांवना. संबंद तुटयलो, संबंदी तुटयलो, आंगार पडोवनी धांवना. मोग दवरता, कित्याक जाल्यार देवान तांकां आमच्या जिवितान दवरला जाल्यार ती पयस येतात जाल्यार हांवें म्हज्यानी कांय करूंक जायना. विचारलें एक दिसा, 2-3 वीक जाले कितें येवना ते आतां तुमकां सांगूंक जायना, थोडे विका मागीर आमी सांगता. केन्नाय मेळोंक येतले, हांव प्रेयराक येतले सांगला. मागीर एक मेळ्ळी, साबत कित्याक करना काय सांगून. कसलो साबत काय विचारलें. साबत ना तुजे लागीं, तुमी साबत करतात कितें? वय आमी शेनवार आसा. हांवें सांगलें पळय, पयले सुवातेर साबत सांगलें कितें? साबत सांगलें शेनवार, शेनवार न्हय. साबत सांगल्यार शेनवार न्हय, साबत सांगल्यार विशो, रेस्ट. साबत सांगल्यार रेस्ट. कोणाचो हांवें? देवाचो हांवें. देवाचो हांवें तुवें आसूंक जाय, देवाचो हांवें एक जावन जियोंक जाय. त्याचं आम्ही विचारले, साबत जेजू क्रिस्तान पाळला? पाळला? जेजू क्रिस्तान साबाताच्या दिसा सगळे जुदेव दुस्मान जाल्ले हेका कारणापासून जेजू साबात पाळना सांगून. वय आनी वो साबात पाळना. साबाताच्या दिसा कितें ते मेळ्ळे खाता आसात, ते भोंवता आसात, शिसांक घेवन भोंवडायता आसा, आनी कोणाचे हात नीट करता, कोणाचे आनी कितें करता, आनी कितें करता आसा. वो साबात पाळनातलो मनीस सांगून. कित्याक सांगल्यार जेजू क्रिस्त साबात असो दोनी. जेजू क्रिस्त कितें सांगता आसा? हांव लॉर्ड ऑफ द साबत सांगता आसा. सांगल्यार विशव असो दोनी हांव. म्हजे भितर विशव आसा, हांव विशव दिवंक शकता. मुखाचे आज साबत मोडला या साबत संपून केला? जेजून साबत संपून केला. आम्ही साबता भितर 24 hours 365 days क्रिस्ताच्या एकवटान देवाच्या विशवान जियेता आसात. आमच्या तारुणाचे काम आम्ही करची गरज ना. 2024 वर्सां पयले आमचे तारुणाचे काम जेजू क्रिस्तान या संवसारांत येवन खुर्साचेर संपून केले. आज आमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान नितीवंत जाल्या आनी देवाचे पूत जावन देवाचे महिमे देवाच्या विशवांत आमी जियेता आसा. साबता भितर जियेता आसा, साबताचे भायर न्हय. कोण क्रिस्ता भायर आसा ताका विकाक एक साबत, क्रिस्ता भितर आसा ताका सदां साबत जाय. खरे सावळी जाय या रियल जाय? आमी खऱ्या साबता भितर आसात. कोलोस्काराक बरले चिठीत सांगता आसा की सावळी पूर्ण करा क्रिस्ताचे खरे रूप. हालेलुया. मोगाचे न्हू, ताजे पासून देवाची नॉलेज ना जाल्यार ह्या धाकट्या धाकट्या वस्तूंनी चुकोवन आमी सकयल पडून वयतात. हे कारण कितें सांगलें आसा न्हू? देवाची नॉलेज आमकां कशी मेळटा? कोण दिता आमकां? मोगाचे न्हू, दिसपडते प्रेयरांतल्यान, दिसपडते पर्सनल प्रेयरांतल्यान. कोण पर्सनल प्रेयर करता देवाच्या आत्म्यान भरून, देवाच्या हाजीरपणान देवा मुखार कालतो जाता. देवा बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका तुजी खरी वळख म्हाका दी दोनया. आज या सोबे भितर आमी कितें मागूंक जाय? आमी एकामेका पासून देवा बापा आमी खालतेपणी मागता दोनया, म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक, तशेंच आमच्या सांगाता आसल्या सगळे म्हज्या भाव भयणांक तुजी संपूर्ण वळख दिताचो.
प्रकाश दिसो आनी जाणवायचो आत्मो दिवन तुजी संपूर्ण वळख मेळो. कित्याक मोगाचे न्हू आमकां संपूर्ण देवाची वळख मेळटा आमी जैतेवन जाता. कित्याक देवाची वळख ना जाल्यार न्हू मनीस भिरांते भितर येता. परिपूर्ण वळख मेळोंक जाय. कित्याक क्रिस्त आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचो देव मैमेवंत बाप आमकां हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागता जेजू क्रिस्ताचे हे कोर्टान जियेतले आमकां आपली संपूर्ण वळख दिता. तो आपली संपूर्ण वळख दिता. तो जाणवायचो आनी प्रकाश दिसो स्पिरीट ऑफ विजडम आनी रेव्हेलेशन. कितें रेव्हेलेशन जाय ह्या संवसारा भितर देवाचें रेव्हेलेशन आमकां देवाचो आत्मो दिता. मोगाचे न्हू कोणाक पवित्र आत्मो मेळ्ळा न्हू ताका रिवील करता देवाची खरी वळख. मोगाचे न्हू देवाचो आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो आमचे ते आयिल्ले तेन्ना देवाची संपूर्ण वळख आमकां मेळटा. आमच्या काळजा भितर भिरांत पयस वता. मोगाचे न्हू आमी आमकांच वळखूंक शकता. देवाचो आत्मो आमच्या भितर आयिल्ले ते देवाचो आत्मो आमकां देवाची वळख कशी दिता तशेंच आमकां क्रिस्तातय आमी आमकांय वळखूंक शकता. जायते मनीस आज ह्या संवसारांत आपूण कोण सांगचे वळखनात. मोगाचे कोण क्रिस्ताचो एक मनीस देवाचो पूत जावन देवाच्या महिमेंत देवाच्या प्रकाशेचो आनी जाणवायचो आत्मो ताका मेळटा. देव क्रिस्तातय देवाची वळख दिता. दुसरी आपली वळख दिता. आमी कोण जावन आसाव? आमी देवाचे पूत. खरे देवाचे पूत आमी जायते फावटी आमची वळख आमी चुकल्या. संवसारांत वचून इसार तूं कोण इसार नांव सांगतले तो कोण सांगून ताका वळख ना. तो कोण सांगल्यार तूं कोण रे सांगल्यार आमच्या बापायचें नांव सांगताय. सांग नाही ए सांबेर कोण रे तूं? कार्मुसो चेडो. मम्मीचें नांव आयवी. सारके संवसाराची वळख तूं सांगताय जाल्यार हांव जेजू क्रिस्ताचो देवाचो पूत सांगची वळख आमकां सैतानान काडल्या. देव आमचो बाप आमी ताजे पूत आनी सर्गार आसतो देव आमचे बसत ताजी वळख आमकां संपूर्ण मेळ्ळ्या. ती वळख केन्नाय एक फावटी कोण एकलो मनीस म्हाका मेळ्ळ्या तेन्ना ते अशें सांगूंक लागलो ते मंगळूर खंयच्या कोणाच्या घरा गेल्लो. ताका कितें भुरगीं आसात. भुरगीं पांयक मान दिनात. मान दिनात सांगल्यार उलयनात. कित्याक विचारले ना तो भायल्या गांवांत काम करता. तो भायल्या गांवांत काम करता. 2-3 वर्सांक एक फावटी येता आनी भुरग्याच तो मोग करता. मोग करता कितें आतां भुरग्यांक बापायची वळख ना. कित्याक 2-3 वर्सांक एक फावटी येता. जल्मातना तांणी पळोवंक ना. जल्मातना ते कोण आसले खबर ना. ताच्या सांगाता ती वाडोवंक ना. ताची रिलेशनशीप ना. ते आमचो ती इतले जाणात तो आमचो बापाय आनी तो जाणा ही भुरगीं. तांच्या सांगाता कम्युनिकेशन ना. ताजे इतली जाणात भुरगीं जाणात तो आमकां म्हयन्या पयशे धाडटा. कितें जाय जाल्यार आमी ताका सांगूंक जाय. आमकां कपडे जाय आमकां ते जाय हे जाय. ते चिंतात कितें ताजें काम आमकां म्हयन्या पयशे धाडचे जाय जाल्ले गरजो दिवचे. इतलें सारकें न्हू. ताजे उपरांत ताजे मुखली बापायचो आनी भुरग्याचो संबंद ना. मोगाचे न्हू आज आमचोय संबंद असोच जाल्लो आसा. ह्या संवसारांत देव आमकां कितें दिता सांगूंक जाणा. जाय जाल्यार ते देव ना जाल्यार देव नाका. तशें न्हय मोगाच्या भावनान भयणो. देवाचो आमचो संबंध कंटिन्युअस आसूंक जाय. कित्याक सांगल्यार जेजू क्रिस्त हांव देवा सोवे जियेता देव म्हज्या सोवे जियेता सांगता. हांव बापा सोवे आनी हांव बाप म्हज्या सोवे आनी हांव बापा सोवे आसा. आज आमी तशे आसात. मोगाचे न्हू आमी केन्ना ही नॉलेज आमकां मेळटा. देवाची नॉलेज. देव मोगाळ. देव बरो. देव काकुळदार. देव केन्नाच सांडिना. देव केन्नाच सोडिना. मोगाचे न्हू एका मनशाक देवा सांगता जियोन
देवाचे ताजी मोहिमा, ताजो मोग, ताजे बरेपण एक्सपिरियन्स जाले आमची त्या मागीर भियेताय आशिता डॅडी आ भाऊ कित्याक ताका खबर आहा टेन्शन ना डॅडी आ 8 वरां दितले डॅडी आ सांगता न्हिदून कित्याक ताका दितलो, ताका फीस दितलो, ताका कपडे दितलो, ताका जेवण वया न्ही ती कंप्लिटली ताच्या बापाय सांगता ते वाडला बापायची ताका संपूर्ण वळख आहा ताजे भितर ताज्या काळजा भितर केन्नाच भिरांत ना एक बेबदो बापूय आसा आमची त्या भुरगीं भिरांतीन कामतात एक बेबदो बापूय सोरो पियेतलो कांय आनी दिनातलो ती भुरगीं टेन्शना भितर आसतात वया न्ही वय तांकां खबर ना गॅरंटी ना फाल्यां पयशे तुमचो डॅडी या डॅडी खंय पडला कोण जाणा डॅड दिता ना एक संवसारांत तर पळया एक बरो बापूय भुरग्याचो संबंद घडला तेवळ भुरगीं कितल्या भरोशान जियेतात कितल्या बरेपणान जियेतात कितल्या तांकां इतले भितरल्यान एक बळ आसता भुरग्यांक बापूय तुमी पळोवना इस्कालांत बापूय व्हडलो हिरो सारकें न्हू पयलीं आमी सांगता आसले म्हजो बापूय एक मूठ मारल्यार 4 जाणांक उडयता सांगून खबर ना म्हजो बापूय कितलो घटतो जाल्यार आमचे बापूय आमकां व्हडले हिरो जाता दिसता आसले पयले पळया न्ही भुरग्यांक म्हजो बापूय आयल्या बरोबर तुज्या बापायक कान उडयतात सांगून आमी सांगता आसले कित्याक जाल्यार आमच्या बापायचेर आमकां तितलो भरवसो तशेंच आमच्या देवाचेर आमकां तितलो भरवसो आसूंक जाय म्हजो देव व्हडलो देव म्हजो देव बरो देव म्हजो देव काकूळजार देव म्हजो देव मोगाळ देव म्हजो देव केन्नाच सण्णातलो देव केन्नाच सोडनातलो देव कित्याक देवाची वळख तोंडान सांगून न्हय भितरल्यान आमच्या दिसपडते आमी ताजे सांगाता जियोन ताजे पदवी अणभव कर ताज्या मोहिमेंत जियेले तेन्ना हें जाता नाजाल्यार आमी भियेत थंय जावन हांगा जावन थंय जावन थंय जावन थंय जावन थंय पळया ना आज आमी देवाचेर ट्रस्ट करना आज आमी मनशाचेर ट्रस्ट करता ते मनीस जायते आसात हो पास्टर मिराकल करता तो पास्टर मिराकल करता तो मिराकल करता कोण हो मिराकल करता त्या थंय हांगा ते कोण ना तुजे भितर आसा तो देव तुजो बापूय तुका रचलेलो देव तुज्या पसून कुर्सार मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलेलो देव तो जेजू क्रिस्त ताज्या सवय तूं जियेता आसतना ताजी मोहिमा ताजी पदवी तुजे भितर काम करता आसा मोगाचेर बायबल सांगता आसा तूं कितें मागता या चिंताय ताजे की व्हड करूंक पदवी आसलेले देवाची पदवी तुजे भितर काम करता सांगून पळया न्ही ती पदवी वळखना जाल्यार सुकतात ती पदवी वळखना जाल्यार आमी सुकतात ते वळखना जाल्यार आमी वाट सांडून पयस येतात मोगाचें न्हू देवान आज आमकां ताज्या वळखी वरवीं मोगाचें बायबल सांगता आसा 2 Peter chapter 1 verses 2 and 3 Grace and peace be yours in abundance through the knowledge of God and of Jesus our Lord. His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. देवाक आनी जेजूक आमच्या सोन्याक ओदीक वळखून तुमकां ओदीक आनी ओदीक देवाची दयाळाय आनी शांती सुभापणान भोगूंक मेळून फावो ते प्रमाणे आमी जिवंक आनी ताजी भक्ती करूंक गरज तितलें क्रिस्तान आपले दिव्य पदवेन आमकां दिला आपली परिपूर्ण वळख ताणें आमकां दिल्या आनी आपल्या मोहिमेंत आनी वर्तेपणांत वांटो घेवंक आमकां आपयल्यात मोगाचेर आमची ग्रेस आनी पीस मोगाचेर कृपा आनी शांती मल्टिप्लाय जावंक जाय मोगाचेर कृपा आनी शांती मल्टिप्लाय जावची सांगल्यार जायत्या मापान वाडोवंक जाय आमच्या जिवितांत आमच्या क्रिस्तांव जिवितांत कृपा ना जाल्यार आमी अस्कत जाता बायबल सांगता आसा तुजी अस्कत काय म्हजी कृपा तुका पुरो आनी म्हजी शांती सदांच तुजे काळीजारी मोन राखता मोगाचें नांव देवान क्रिस्तांतय ताजी कृपा आनी शांती ताणें आमकां दिल्या ही शांती आनी कृपा मल्टिप्लाय जावंक जाय जाल्यार देवा आनी आमच्या क्रिस्ताची वळख आमकां आसूंक जाय केन्ना आमी क्रिस्तांतय त्या देवातय आमी आसाव ताका वळखत हांव ताजी कृपा आनी शांती मल्टिप्लाय जायत वयता मोगाचें वाडत वयता कित्याक देवान आमकां ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत जियोंक आमकां आपयला
एक मैमेवन जिवीत जियोंक आमकां आपयला, एक बेसांवाचें जिवीत जियोंक आमकां आपयला, एक बरो घर बसोवंक देवान आमकां आपयला. मगचे न्हू देवाची कृपा, देवाची नॉलेज ना जाल्यार देवाची कृपाय ना, देवाची शांती ना. गर्भ इबाड जाता, काजार जिवीत इबाड जाता, तरणाटेपणाचे जिवीत इबाड जाता. जायते भुरगे ड्रग एडिक्ट जाल्यात, जायते भुरगे इबाडा भितर गेल्यात, सकला पडल्यात, लजेक पडल्यात, कास्ती भितर आयल्यात. किती अफसोस. देवाची नॉलेज नसतना काजारी जिवितां तुटून पडटा आसात. किती अफसोस. पयले सुवातेर ताजी वळख ना, दुसऱ्या सुवातेर काजार घडलेल्या देवाची वळख ना, काजाराचो अर्थ ते नेना. बायलेक गो वळखना, गोवाक बायल वळखना. काजारी जिवीत आपल्या स्वार्थ म्हणून सोतू, आपल्या फायद्याक सोतू, आपल्याक कितें बरेपण मेळटा बायल चिंता, बायल ताजी एडवांटेज घेवंक सोदता, घोव ताजी एडवांटेज घेवंक सोदता. वया न्ही. बरें सोबीत मेळ्ळा, हो सांगता असं बरो मेळ्ळा, कशी बरें आसतलें हाजे लागीं. बायल घोवाक लुटूंक सोदता आसा भितरल्यान, बायल घोवाक लुटूंक, ताजो फायदो उठोवंक हें सोदता, हाजो फायदो उठोवंक वया न्ही. आज एकामेकाचो फायदो उठोवचे काजारी जिवीत. ताजे पसून देवान आपोवना. काजारी जिविताचो अर्थ तो दुसरा. थंय नॉलेज ना आमकां. देवाची केन्ना जाणवाय आनी वळख मेळटा तेन्ना कृपा आनी शांती मल्टिप्लाय जाता. ती मगचे न्हू आमचे ह्या संवसारांत आसले जिवीत थोड्यांचे ह्या संवसारांत हांव उपकाराक नासतना जल्माला. केन्ना देवाची नॉलेज ना तेन्ना जिवीत उपकाराक नासलेलें जाता. काळीज एम्प्टी जाता. काळजा भितर खुशालकाय आसना, शांती ना, समाधान ना, दादोसकाय ना. मगाचे ही शांती, समाधान, खुशालकाय पातकाच्या वाटयेंत जर आमी सोदून भोंवतात. मनीस ड्रग एडिक्ट जावन येता, नाजाल्यार कितेंय म्हणी एडिक्शन तांचे भितर रिगता, नाजाल्यार गॅमलिंगाचे गुलाम जाता, नाजाल्यार आनी कित्याचो गुलाम जाता. मगाचे न्हू मनीस सुसायड करून मरता, नाजाल्यार तकलेन पिसो जावन मरता, नाजाल्यार ताचें जिवीत काजारी जिवीत इबाड जावन येता, ताचें जिवीत तुटून पडटा. तो मेंटल डिजीजा भितर येता. मगाचे न्हू देवाची कृपा आनी शांती ना जाल्यार. मगाचे न्हू आज आमकां बावडट्यांक देवान एक बेसावानी भरले ताजी डिवायन पावर, ताजी दैवीक पदवी. देवान आपली आशा दैवीक पदवी ह्या संवसारांत एक डिवायन पदवी ना जाल्यार, एक दैवीक पदवी आमच्या भितर पवित्र आत्म्यावरी क्रिस्तांतय ना जाल्यार आमी सकला पडटा. मगाचेर ह्या संवसारांत कश्ट आनी दुमाळे अडखळ्यो अडचणी आसात जाल्यार सगळ्याचेर जैत करूंक देवान आमकां कृपा आनी शांती दिल्लेली आसा. ती क्रिस्तांतय देवान दिल्लेली आसा. मगाचे न्हू हर एका दिसा मगाचे सकाळी आमी प्रेयराक कितले जण उठतात. हांव कोणा लागीं विचारना जेजूचे जिवीत कशें आसले. जेजू क्रिस्त रक्तमस्तचे कुडीन म्हज्यान तुज्या बरी आसलो. तो खंय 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 धांवन येतलो, तो खंय धांवता आसलो, एका जाग्यार येता आसलो. खंय देवाच्या हाजीरपणांत. आमी कितले जण देवाच्या हाजीरपणांत येताय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वचूंक जाय. कितेंय जावं परिस्थिती, कितलेय वायट जावं, सैतान सांगता तुका तूं उपकाराक ना, तूं करना ना, हांव वयतलोच देवाच्या हाजीरपणांत. मगाचे न्हू हरी एकल्यानी देवाच्या हाजीरपणांत. मगाचे तुका जायना सरपट रडोंक लाग देवा मुखार. देवा म्हाका जायना, देवा म्हाका जायना, बापा म्हाका जायना, म्हज्या तोंडांतल्यान मागणें येना, हांव अस्कत जाला. जेजूच्या नांवान तुज्या मुखार आयला. म्हजें जिवीत हांव तुज्या हाताखाल भेटयता. म्हज्या मोगाला बापा जल्म दिल्ल्या आवयच्या की चड तूं मोग करताय. म्हज्या अस्कत काय तुजी कृपा म्हाका पुरो, तुजी शांती म्हाका पुरो. मोगाचे न्हू तूं कितलो रडटा तूं रड, कितें ताज्या पांया म्हणून घालता घाल. मोगाचे न्हू तो देव तुजें दुख खुशालकायेक बदलतलो. तुजी अस्कत काय ताज्या बोळान भरतलो. तो महिमेंतर महिमेक उबारतलो. तो तुका तूं ताज्या पांया म्हणत आसा, तो तुका ह्या संवसारांत सगळ्या वरणी वयर उबारतलो. मगाचे ताका पदवी आसा. कोणाक पदवी आसा ताज्या मुखार वसात. कोण काकळूत करता ताज्या मुखार वसात. कोण खरो तुका समजून घेता ताज्या मुखार आसात. एकलोच तो जावं आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाच्या हाजीरपणांत. देवाचे हाजीरपण मगाचे न्हू देवाचे प्रेझन्स हे पवित्र आत्मा आमकां ते चलयता. मगाचे न्हू केन्ना आमी ताजी डिवायन पावर आमचे भितर येता, आमचे काळीज खुशालकायेन बदलता. देवाची पदवी सोदून थंय हांगा भोंवची गरज ना. खंय वचनाकात. मगाचे न्हू सकाळी उठोवंक आमकां जायना. सैतान ते सोडना. सीझन गर्ल सोडटा.
मार्च तेच सांगता असा राती राती सगळे गरमे न्हिदना पावसाचे दिसारी पावसाक लागून सकाळी उठोंक जायना शियांचा दीस येता ते हांग सगळे खडखडटा सैतान सगळे सिजनात एक एक आयडिया जाणा मोगाचे ते आयडिया सगळे पयस काढात मोगाचे न्हू देवाच्या हातीन पयशे दिवची गरज ना काय ना सकाळी कितलो वेळ तुमकां बेगीन जाग जाता दार दापाक एक प्रायव्हेट घरा भितर एका कोण नातल्या जाग्यार वसात तुज्या काळजा भितर कितें आसा तें देवा लागीं सांग लोचे नाका तुजी अस्कत गाय मोगाचे न्हू तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसता तो तुज्या अस्कत गायतले भायर काड तुका बळ दिता तो देव जल्म दिल्ल्या आवयचे की चड मोग करता तो देव चड काकलूत करता तो देव सैतान जायते फावटी सांगता तुजी काकलूत करना देव फोटी देव तुजी काकलूत करता ना सुमी हांव सकला पडना ना तू कितलोय सकला पड तो तुका वयर उबारता कितलोय मोगाचे चोडापटी कितें एक पाताक जावन येता तेन्नाच गिल्ट घालता आनी तुका बॉक्सान ना एक घेवन देवा बाबा घरो सांग देवा हांव चुकलो हांव चुकलो हांव दर्या बापा म्हाका बक्षी देव तुका बक्षिता देव तुका वयर काडटा मोगाचे न्हू हांव खरें सांगूंक सोदता असो पळयात देवाची नॉलेज आमकां चड गरजेची एक घरा बसोवंक जाय सकाळी सांग देवा तुका वळखोंक जाय तुका हांव वळखोंक जाय म्हज्या हर एका कामांत हांव तुका वळखता म्हज्या जिवितांत हांव तुका वळखता मोगाचे न्हू देवाची नॉलेज मनशा भितर ना जाल्यार देवाची विजडम ते आसना एक नॉलेज नासलो मनीस दुसऱ्यांक कितें दितलो आज बरी खबर प्रगट करूंक जाय देवाची वळख ना कितें दिवचें आमी देवाची नॉलेज ना जाल्यार हिलिंग कशें आमी क्लेम करचें जाता ना वळख नासले जाणवाय नासली वळख नासली टिचर कितें जातली एक टिचर आमची नॉलेज काय ना भुरगीं सगळीं व्हडले व्हडले झिरो काडटात एक नंबर ना व्हडले झिरो जायते आसात नॉलेज नासलो डॉक्टर कितें जातलो वयता ना धाडटा तुका तो खंय पॅक करतात तुका रोकडे मोगाचे न्हू देवाची नॉलेज आमकां आसा न्हू देवाच्या नॉलेजीन आमी वाडटात देवाची नॉलेज फकत देवाच्या प्रेझन्सांत येता मोगाचे देवाच्या आत्म्या वरवीं येता देवाच्या रेवलेशना वरवीं येता आमी हर एकले हांव खरें सांगता आसा की ह्या संवसारांत होजिया चॅप्टर 6 वर्स 6 सांगता आसा देव क्रिस्त ती पळय होजिया चॅप्टर 6 वर्स 6 For I desire mercy and not sacrifice, and acknowledgement of God rather than burnt offerings. देव सांगता आसा हांगा देवाक काकलुतीची गरज तुझे बलिदाना नाका बर्न्ट ऑफरिंग सॅक्रिफायस नाका नॉलेज जाय तुमकां म्हजी वळख मेळलेली जाय मोगाच्यान जायते फावटी आमी चिंतात कितली मिसां वय आज 4 मिसां आज मरणाक कसले मीस बाबा मोगाच्यान ही मीस नाका ताका ही बोले ना हांव कॅथलिका कोणाक क्रिटिसायज करना हांव आमी ते चिंता आसले मिसाचेर मिसा आमी आदी आजो 5 मिसां पळयली बरो पावरफूल बरें जाता आसले देवाक मिसा नाका देवाक सॅक्रिफायस नाका देवाक नॉलेजीची गरज आहा कितें नॉलेज तूं देवाक वळखलो एक फावटी देवाची नॉलेज तुका मेळ्ळी तूं देवाक इतलो लागीं जाता इतलो पावरफूल जाता इतलो ब्लेस जाता मोगाचे न्हू बायबल सांगता आसा हबक्कूक चॅप्टर 2 वर्सेस 14 For the earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water covers the sea. मोगाचे न्हू एक प्रॉफेटिक उतार हबक्कूक चॅप्टर 2 वर्सेस 14 जातेने सांगून बरयला देवाचे महिमे वळख कशे दर्यांत उदक भरला तशी देवाची नॉलेज ह्या संवसारांत भरतली कोणा वरवीं जेजूची जाणवाई देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं ह्या संवसारांत आपली जाणवाय मोगाचे न्हू सगळे तुम्ही एक्ट चॅप्टर 2 वर्सेस 14 आयकला चॅप्टर सगळ्या मनशाक वळाचेर म्हजो पवित्र आत्मा देव वयतलो त्यातनं देवाची महिमा देवण येतली देवाची वळख
मोगाचे न्हू देवाक जाय एका मनशाचो आत्मा इबाड जालो नाका सगळे मनशाक कोण जेजू क्रिस्ता ते देवाक वळखतले आनी देवाचे महिमे भितर येतले मोगाचे न्हू हे सगळे आज हातांनी केल्ले देव आनी कोणी करून दवरले देव आनी कसले देव ते सगळे मनीस खऱ्या जिव्या देवाक वळखले तेन्ना तांकां उडयतले आनी खऱ्या जिव्या देवा फाटल्यान येतले सगळे कित्याक सांगल्यार देव एकलोच ताज्या भायर दुसरो देव ना मोगाच्या भावनांनी पयलीं हालेलुया मोगाचे न्हू त्या देवाक आज आमी वळखता त्या देवा सांगता जियेता आसा त्या देवाची महिमे वळख दुसऱ्यांक देव क्रिस्ता ते आमकां विसरून काडला आमी सुभागी जावन आसा देव बरें करूं